आज 7 डिसेंबर 2025 पांडुरंग पाटील रिवण तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता। आज काल हे स्प्रिंकलर लायले, पण आतां यो जाल्यार हो स्प्रिंकलर चल्लोच ना, कारण हातूंत भितर येवन एक सुपारेचें बारीकशें फूल भरलें आनी तें फूल खंयच्यान काय पायपलायनी काय भितर आयलें ना, जाल्यार तें फूल पडलें चडशें हातूंत भितर तें फूल पडिल्लें आसतलें। आतां आमी पंपाक सकयल स्टेनलेस स्टिलाची जाळी बिळी लायिल्ली आसता चिकोल येवं न्हय म्हणून, पूण तरी सुद्दां हांगा ही अशीं फुलां बिलां हेतूंत भितर पडटा माडाची माडयेची आनी ती नोजलां भरतात आनी स्प्रिंकलर चलना। आनी हें आमकां तेन्ना लक्षांत येना लायतना लावन आमी वता पंप सुरू करता, प्रत्येक स्प्रिंकलराक कोण पळयता। पूण ह्या सगळ्या खातीर एक हांवें गांवठीचो उपाय काडलो, विचार केला न्ही, आनी तो उपाय म्हणल्यार पळय ह्यो प्लास्टीकच्यो हाफ लिटरच्यो बाटल्यो ह्यो सगळ्या पडिल्ल्यो आसता। हे शेतकऱ्या खातीर बारीक गोश्टी ह्यो, पूण ह्यो खूब उपयोगी जावंक शकता आमकां। ही बारीकशी गोश्टी पळय, अर्द लिटराची बाटली घेवपाची, सगळ्याक भरपूर मेळटा। म्हाजे कडेन 100-125 स्प्रिंकलर आसा। आतां मेळिल्ली बाटली हांव हाडटलो आनी कापून अशी स्प्रिंकलराक घालतलो। स्प्रिंकलर काडलो हें हांगा दवरपाचें, स्प्रिंकलर लावपाचो, स्प्रिंकलर लावन काडून जालो की हें वयल्यान अशें करून घालपाचें। धन्यवाद।